कांय म्हयन्या पयलीं जेन्ना हडफडे हांगा बरची ट्रेजेडी जाल्ली, तातूंत 25 लोक तांकां आपलो जीव वगडावचो पडलो. ही ट्रेजेडी जाले उपरांत गोंयभरांत, देशांत आनी आंतरराष्ट्रीय सुद्दां पातळीचेर ताचे पडसाद उमटले. आनी हे सगळें ताजें आसतना आतां आनी एका मोठ्या ट्रेजेडीक सरकार रावल्या काय कितें, ती घडपा खातीर सरकार वाट पळयता काय कितें अशें सद्या दिसपाक लागलां. ही ट्रेजेडी जर फाल्यां जाली जाल्यार ती कॅसिनोच्या बाबतींत आसतली हें सांगपाक आतां कोणाची मोठ्या तज्ञाची गरज ना. कॅसिनो ही जी फ्लोटींग वेसल्स आसा, मांडवी न्हंयत जी तरंगती जहाजां आसा, त्या जहाजाची एक सादारण कॅपेसिटी, सिटींग कॅपेसिटी, सिटांची कॅपेसिटी ही निश्चित आसा. पण तातूंत जे वचपी पॅसेंजर आसा ते त्या सिटांच्या इतलेच लिमिटेड आसता काय तातूंत ते चड पॅसेंजर घेतले वता, तांकां चड पॅसेंजरांक थंय एंटरटेन केले वता, हाचो कसलोच रेकॉर्ड हे गोवा सरकारा कडेन ना. खास करून कॅप्टन ऑफ पोर्ट ह्या सगळ्याचो रेकॉर्ड तांणी दवरुपाक जाय. कारण समुद्री सुरक्षा आनी बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा म्हत्वाच्यो ताची सगळी जबाबदारी ही कॅप्टन ऑफ पोर्टाचेर आसता. पूण हालींच एका RTIच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना म्हायती घेवपाचो जेन्ना यत्न जालो तेन्ना तांणी स्पश्टपणान सांगलें की ताजो रेकॉर्ड आमी खंयच दवरना. आतां गव्हर्मेंटाच्या महसुलाचो सुद्दां फक्त जर विचार केलो, महसुला खातीर सुद्दां जर रेकॉर्ड दवरता किंवा दवरुपाक जाय अशें जर आमी मानलें जाल्यार जे पॅसेंजर येता थंय ज्या संख्येन येता त्या अनुसार गोवा गव्हर्मेंटाक तातूंतल्यान रेवेन्यू मेळटा. आतां जेन्ना रेकॉर्डूच जेन्ना ना कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन तेन्ना ताका रेवेन्यू कसो, म्हणजे जे टॅक्सेशन आसा तें कशें लागता हें खंयच क्लियर ना. ताका लागून समजा जर एक 100 पॅसेंजराची कॅपेसिटी आशिल्ल्या वेसलांत 200-300 अशे जर पॅसेंजर थंय तांणी घेतले आशे खातीर, पयशे जोडपा खातीर, आनी थंय समजा जर त्या वजना खातीर एखादें वेसल बुडलें जाल्यार ताका जबाबदार कोण? हो प्रश्न हो आतां खरो म्हणल्यार आतां ऐरणीचेर आयला. आनी ह्या प्रश्नाची जाप मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें दिवपाक जाय. कारण गृहमंत्री ह्या नात्यान ही सगळी जबाबदारी तांची आसा. आनी कॅसिनोच्या सुरक्षे संदर्भांतल्यो ज्यो कांय परमिशनां आसा ही सगळीं गृह खात्यान दिता, म्हणजे होम मिनिस्ट्री ही सगळीं परमिशनां फॅसिलिटेट करता.